नमस्कार. गोवा टुडे ज्ञानेश्वर वर्गाचो येवकार. सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स. मानसिक दुयेंती चलयेचेर कासावले सामुहीक बलात्कार. फातोड्डेच्या पुलिसांनी वास्कोच्या 5 जाणांक उखल्ले. अपहरण करून फ्लॅटात व्हरून 5 जाणांचे कर्म. मुख्यमंत्र्यान तिळारी शिपणावळ प्रकल्पाच्या रिनोव्हेशन साळात कामाची केली पळोवणी. फुडली 25 वर्सां कालव्याक कांयच जावचें ना. मुख्यमंत्री उलयलो. महाराष्ट्रा वाटेन मात काम बाबत. तिळारीचो दावो कालवो भेडशे साटेली. भोमवाडी वाठारात फुटलो. हजारांनी लिटर उदक. रस्त्यार उदक. शेतां भाटांनी गेल्ल्यान पिकावळ काबार. सात महिन्या उपरांत आरजी मनोज अज्ञातवासांतल्यान मिडिया मुखार. नवी स्ट्रॅटर्जी 2027 काम. विनेबिलिटी प्रमाण थारावीक उमेदवार. आरजीपीचो एकला चलो. एमपीएच्या सुरक्षेच्या नजरेन नव्या फ्लायओव्हराक गेट. फ्लायओव्हर एमपीएक डायरेक्ट कनेक्ट. चेअरमॅन म्हणटा सरकार सुरक्षेची जबाबदारी घेता जाल्यार विचार करूं येता. दाबोळे विमानतळा भायर तोपये. येलो ब्लॅक टॅक्सीवाल्यांचो धंदो इबाड. भायले भायर मारतात भाडी. थळावे टॅक्सीवाले पुलीस स्टेशनार मागता पुलीस एक्शन. आणि कवळे मठाची जमीन स्वामीन विकली म्हणटा ते सारखी न्ही. स्वामीनूच जमीन व्यवहार करून घेतला रद्द. जमीन परत मठाकडेन. मठ म्हणटा कागाळ वेचणुकेचो स्टंट. सामुहीक बलात्काराचे केशीत फातोड्डेच्या पुलिसांनी 5 जाणांक धरले. मानसिक दुयेंती चलयेचेर मडगांवच्यान कासावले व्हरून फ्लॅटात सामुहीक बलात्कार. धरल्यात त्या रॅपिस्टात महम्मद अली, शहजाद शेख, विरेश अगवांदा, अदिल आणि महम्मद शेख. चलयेचे अपहरण करून कासावले एका फ्लॅटात व्हरून 5 जाणांचे कर्म. गोयभरच्यान ह्या प्रकरणाचेर खर संताप. So many teams have formed, scientific investigation, we were able to narrow down all the culprits and they are in our custody and we are working. So we were able to nab all the culprits. We did it and it was a thorough scientific investigation with digital mapping done. A blind case being worked out within 2 years. We rounded up these persons and brought them to the police station where they have been arrested in this crime. Remand they have been taken for remand and they are yet to come. गोंय सुरक्षीत आसपा जाय. इतले म्हणजे बिंदासपणे कोणाक उखलून वता वो इट्स अनबिलिव्हेबल. गोंयांत पळय चल्ला इट्स बिकमिंग अनबिलिव्हेबल. हें कितें आनी कितें म्हाका तरी दिसता आमी गोंयांत आमी खंय तरी आनी खंय आसा. त्या जाग्याचेर तुका उखलून भायले व्हरपा जाता आनी तूं जाय तें कोण मागीर. आनी तरी बरें तें रिपोर्ट जालें. A shocking incident of gang rape has come into light, and in this connection, Fatorda police has registered FIR and has also arrested 5 accused for allegedly raping a mentally unsound girl. According to Fatorda police, this victim girl is mentally unsound, and when she was sitting at Margaon bus stand, accused number 1 Adil first befriended with the victim girl and took her to Vasco bus stand by a bus from Margaon bus stand. From Vasco bus stand, Adil took that victim girl on a scooter at Davolim Junction, and there another 4 accused joined him in a Baleno car. From there, all these 5 accused took the victim girl to a flat at Kansalim in the car, and there only they gang raped the victim girl. Fatorda police has arrested all these 5 accused. Some seizure of vehicles have also been made, and further investigation is going on in this matter. Mukesh Kumar for Prudent. तिळारी कालव्याच्या रिनोव्हेशनाच्या कामाची मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आणि WRD मंत्री सुभाष शिरोडकरान पळोवणी केली. प्रकल्पाक 125 कोटी सँक्शन केल्यात. कालव्याच्या अर्ध्या वयर काम झाला.
काम जाल्या उपरांत फुडली 25 वर्सां कालव्याक खंय कांयच जावपाचें ना. मात महाराष्ट्राच्या वाटेन कालवो कोसळटा. महाराष्ट्राच्या मुख्यमंत्र्याकडे उलोवपाची तयारी. महाराष्ट्रांतल्यान एंट्री जावपी 0 पॉयंटा वयल्यान आमी पळोवपाक सुरवात केली आनी एप्रॉक्सिमेटली 28 किलोमिटर कॅनल जो गोवा बाउंड्री देता तो ऑलरेडी करपाक सुरवात केला. भितरलो इनिशियली हाफ कॅनल तो कंप्लीट जालो आनी हें काम आमी आतां करता. एप्रॉक्सिमेटली फुडल्या 25 वर्सां कॅनल जो आसा ब्रेक जावपाचो. त्या कॅनलाचेर आमी 128 कोटी रुपया तशें पळोवंक जाल्यार सँक्शन केला आनी तेजेर स्पेंड करता. हे पळयल्या उपरांत आय एम सॅटिस्फायड विथ द वर्क डन बाय द कॉन्ट्रॅक्टर. तुजो मोड ऑफ ऑपरेटिंग आसा फुडल्या 5 वर्सां ताणेंच तेजो मेंटेनन्स पळोवप. तशेंच मुख्यमंत्र्यान साळ बॅरेजीच्या कामाची पळोवणी केली. 31 मे मेरेन हे काम पुराय जातलें. बॅरेजीची ताक 250 MLD आसून 70 दिवचल तशेंच पेडण्यां हाचो फायदो जातलो अशें मुख्यमंत्री उलयलो. साळ बराजीचो अप्रॉक्सिमेट कॉस्ट 281 crores जे आमी ह्या बराजीचेर स्पेंड करता. इट इज अप्रॉक्सिमेटली म्हाका दिसता वॉटर 250 MLD वॉटर आमी हांगांतल्यान लिफ्ट करतले आनी लिफ्ट करता आसतना बिचोले आनी बार्देस तालुको आनी तेवटेच्यान पेडणे तालुका दोन कडल्यान हें उदक लिफ्ट करून व्हरतले. हांगांतल्यान आमटाणे धरण आनी आमटाणे धरणांतल्यान अगेन पिलर्ना म्हापसा बार्देस हेका वतलें उदक आनी इफ इट इज रिक्वायर्ड टू द अस्नोडाय प्लांटाक वतलें आनी तेवटेच्यान व्हरता आसतना अगेन पेडण्यांनी तशेंच चांदेल आसतलें मोपा आसतलें किंवा ताज्या फुडें एकंदर पेडण्याची डेव्हलपमेंट जाता. त्या दृश्टीन हो बराज खूब इम्पॉर्टंट आसा. तिराळी धरणाचें जें एक्सेस उदक आनी ताज्या उपरांत तेंच्यांनी जो तिराळी धरणाचें जें उदक सोडटा तें ह्या साळ बराजीत येवन स्टोर जातलें आनी ताजी पूर्णता कॅपेसिटी हेजो यूज करपा खातीर साळ बराज आमी बांदता. आमचो एक्सपेक्टेड आसा प्रोजेक्ट 31 मे म्हटल्यार ह्या वर्सा पुराय करपाचो आनी ह्या वर्सा पुराय केल्या उपरांत आमी उदक तेजें यूज करपाक सुरवात करताय. म्हाका खात्री आहा आज इन्स्पेक्शन केल्या उपरांत क्वॉलिटी वर्क तो कॉन्ट्रॅक्टर करता. प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी. तिळारीच्या दाव्या कालव्याक भेडशी साटेली. भोमवाडी वाठारात शुक्रारा सकाळी मोठी वेर गेली. 6 महिन्या आधी ह्या कालव्याचे काम केल्ले. आता परत खावटे पडिल्ल्यान हजारांनी लिटर उदक रस्त्यार व्हावूंक लागला. उदक आडेकडेच्या शेतांनी तशेंच कुळाघरांनी घुसून बरेच लुकसाण जाला. एट प्रेझेंट पयले सोर्साचेर वचून पळयल्या उपरांत महाराष्ट्र सायडींतल्यान तेजी परिस्थिती खूब पाड आसा. आयजूच फुडाचे परत एकदा कॅनल जो आहा तो ब्रेक जावन गोंयच्या सायडींतल्यान हांव म्हज्या डब्ल्यूआरडीच्या टिमी कडेन डिस्कस केल्या उपरांत सेम धर्तीचेर महाराष्ट्र सायडींतल्यान एक एप्रॉक्सिमेटली 25 किलोमिटर कॅनल तीन धरण तिराळी धरण पर्यंत तो ह्याच पद्दतीचे कॉन्क्रीट लायन हे करपाची गरज आसा. आमच्या डिपार्टमेंटल लेवलाचेर सगळ्यांनी उलोवपाक सुरवात केली. इन फ्युचर महाराष्ट्र सीएमा बरोबर मेळून हांव डब्ल्यूआरडी मिनिस्टर आसत जाल्यार तें वर्क जाता तितके बेगीन जर कंप्लीट केलें जाल्यार फुडल्या 25 वर्सांचो विशय जो आहा तो सुटतलो. लोकसभेच्या वेंचणुके उपरांत गायब जाल्लो आरजीपीचो अध्यक्ष मनोज परब 7 महिन्या उपरांत मिडिया मुखार. खंय कमी पडले ताचो अभ्यास करूंक खंय ब्रेक घेतिल्लो. कितल्योशोच जाणकारांच्यो गाठी भेटी घेतल्यो मनोज सांगता. आता नवे स्ट्रॅटर्जीन वावर 2027 जिखपाच्या नजरेन ठराविक मतदारसंघांनी स्ट्रॅटर्जीक वावर. आरजीपी युनायटेड ऑपोजिशनात ना. हे सगळे 7 महिने जे असले ते म्हाका लागून आनी पार्टेक लागून खूब टफ असले. कित्याक जो लोकसभेचो रिजल्ट आमकां मेळ्ळो त्या रिजल्टान खूब आमकां शिकवण मेळ्ळी. ह्या 3 वर्साच्या आमच्या ह्या राजकारणाच्या प्रवासान आमकां ह्या राजकारणान थोडे गजाली शिकयले, ह्या राजकारण्यांनी थोडे गजाली शिकयले आनी खुबशे गजाली आमकां लोकांनी शिकयले. ह्या दोनूय इलेक्शनाक जो रिजल्ट येता तो पण आमी चिंतले की खंय तरी आमी चुकता, खंय तरी आमची चूक जाता, खंय तरी मिस्टेक आसा. जेन्ना खंयचेय वॉर आसता भितर बारीक बारीक बॅटल्स आसता तशी गोंय वाचोवपाचें जें वॉर आसा, गोंयचें अस्तित्व टिकोवन दवरपाचें आनी गोंयकारांचें अस्तित्व टिकोवन दवरपाचें जें वॉर आसा हो आमचो एक लॉंग टर्म गोल आसा. आनी तितून हे 2 बॅटलां जालीं. 2022 जाले, 2024 जाले. जाल्यार जेन्ना हे बॅटल आमच्या मना सारकें जावंक ना नाल्यार आमकां भितर यश मेळोंक ना तेन्ना आमी एज अ पार्टी प्रेजिडंट म्हाका कॉल घेवचो पडलो. खंय तरी ही जी धांवपळ आसा ती खंय तरी स्टॉप करची पडली.
ही धावपळ स्टॉप करून जें आमचें कितें चुकलां नाल्यार खंय आमी कमी पडटा हें चिंतपाक लागून थोडो टायम घेवपाचो म्हणून आमी विचार केलो. जशें गेल्या फावटी आमी 38 सीट्स 38 जाग्यांचेर जेन्ना 39 जाग्यांचेर आमी जेन्ना 38 जाग्यांचेर सिटां घातलेली ती तशी सिटां आमी ह्या फावटी तरी घालचे ना हें आमी क्लियर करता तुमकां. कित्याक हेतून आमचे फंड्स वेस्ट जाता, आमचे रिसोर्सीस वेस्ट जाता आनी आमचो जो टायम आसा तो वेस्ट जाता. सो युनायटेड ऑपोजिशनाचो पार्ट आमचो MLA नासतलो हे आमी डिसिजन घेतलेले आसा इंटरनली. हे तुमकां सांगता ह्या असेंब्लीक युनायटेड ऑपोजिशनाचो पार्ट आमचो MLA नासतलो. नव्यान बांदिल्लो गडकरीन उक्तो केल्लो फ्लायओव्हर MPAक डायरेक्ट कनेक्ट. MPAन सुरक्षेच्या नजरेन गेट घाला. MPAचो चेअरमॅन विनोद कुमाराची जाप. सरकारा कडेन उलोवन सुरक्षे विशीं चर्चा करून फ्लायओव्हर लोकांक उक्तो करपा विशीं विचार जाव येता. सरकार पुलिसिंगान सुरक्षेची जबाबदारी घेता जाल्यार खंय विचार जाव येता. The project was inaugurated and we have also not started using the kind of the road tail. Maybe we will start using it in a couple of days because we are also doing a trial run. Basically, I don't know what is the controversy. I think if it is about the gate which we have put, it's an entry point to the port. All the entry points to the port will have to be secured. So we are an ISPS compliant port where we follow the international guidelines to secure so all the entry points, if there are anything through which people can enter, there will be a gate. See, it is not the public. What we have to understand is that project is a port connectivity project. That can be decided by the government of Goa through a proper kind of a traffic. Our concern is there are two concerns. One is related to port security. Any entry point to the port will have to have a gate, but then it will not be closed on a kind of a daily basis. How the traffic has to move, that the government of Goa has to kind of tell us how the traffic should move. Where will the traffic police be? गोय विधानसभेचे शियाळी अधिवेशन 6 आणि 7 फेब्रुवारीक दोनूच दीस ते फाटभुंयेर शुक्राराक कामकाज सल्लागार समितीची बसका जाली. बसके उपरांत विरोधकांनी सरकाराक सोलून काढलो. पयल्या दिसा राज्यपालाचे अभिभाषण, दुसरो एकूच दीस कामकाजाक मेळटा, तातूंतूच प्रायव्हेट मेंबर डे. सरकारी कामकाजाक वेळ ना. Certain facts that has been certain practices that is not in the interest of democracy, basically to weaken the democracy, जे प्रयत्न ते करता. Basically 6 महिन्यानंतर आज ही असेंब्ली सेशन जावपा and just for 2 days. So we have to question all the ministries on a single day. How is this possible? गोंयभरान अर्बनायझेशन जाता, व्हडले मेगा प्रोजेक्ट जाता आनी तितूनय आयज तुमकां दिसता न्हू ऑपोजिशनाचे जे लिडर आसा जावं रुलिंगाच्या पक्षाचे MLAs आसा हेंच्यांनी फुडाकार घेवंक जाय, तेंच्यांनी उलोवपाक जाय. खंय ना खंय आमचें गोंय जें आसा तें काबार जायत आसा. सो हेज्या बाबतीनूय आमी रेजोल्युशन घातलां. अशे कितलेशे प्रश्न गोंयचे आसा पण एक दिसान चड आमकां प्रश्न घेवंक मेळना, पण जाता तितले आमच्या सायडीचे म्हाज्या सायडीचे जाता तितले प्रश्न हांव घेतलो. 1 डे हें जें असेंब्ली सेशन आहा 1 डे कित्याक म्हणटा, कित्याक फर्स्ट डे इज गोइंग टू बी गव्हर्नर्स एड्रेस, next day is going to be only 1 day session. So yeah, 1 day session we are not in favor, but participate करपाचे वो एक भितर वचून थिंग बॉयकॉट करपाचे ते डिस्कस जाला आनी हे डिस्कशनाचे आमी फायनलायज करतले as the days come closer. In this 1 day session, personally I believe that one should not even participate in this session because it becomes a mockery of democracy. But personally I am of the opinion that we should not participate in this mockery of democracy. On the contrary, we should have a session in Azad Maidan. Call you all, have the same questions which you have put, and जे क्वेश्चन आज लोकांचे खरे क्वेश्चन आहा ते आमी मॉक असेंब्ली करप त्याच दिसा आनी त्याच दिसांनी 10 दीस करप. बजेट सेशन येता की त्या दिसा त्या कालावधीत दीस वाडयता अशें तरेचे मुख्यमंत्र्यान तांकां बाकीचे आपूण जे कॅबिनेट मंत्री आनी बाकीचे डिस्कस करून आपूण वाडयतलो अशें तरेचेर तांकां विधान केल्लें आसा आनी ते म्हाका दिसता ते समाधान जावन गेल्ले आसा. घेऊया कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. पंचामृता फोर्टिफाईड राईस हातूंत आयर्न, झिंक, फॉलिक ऍसिड, व्हिटॅमिन ए, बी सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस.
असल्यास पुरो. पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस. घराघरांनी पंचामृता. कृपा हेअर टॉनिक, आयुर्वेदिक औषधी वनस्पतींचे परिपूर्ण मिश्रण, 100% आयुर्वेदिक. दाबोळे विमानतळाभायर तोपये वाढल्यात. टॅक्सी काउंटराचेर येवचे आदीच ट्युरिस्टांक भायर घेवन चल्ले. थळाव्या येलो ब्लॅक टॅक्सीवाल्यांक भाडी मेळना. तोपयांचेर कारवाय करची म्हूण दाबोळेच्या टॅक्सीवाल्यांची पुलीस स्टेशनार गर्दी. तोपयांची खंय दादागिरी. थळावे टॅक्सीवाले म्हणटा पोटाचो प्रश्न, दिसाक खंय एक दुसरे भाडे मेळटा. तुमकां सांगता की हे टाउट्स म्हणटा पळय, टाउट्स आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आख्या गोंयभर टाउट्स आसा. पूण ह्या हांगासर टाउट्स कसले, ताका आमी स्पेशली नांव दवरलेलें हायजॅकर. हायजॅकर म्हळ्यार हे भाडी हायजॅक करता. म्हणजे जे कायदेशीर आमचो जो काउंटर आसा तो येलो ब्लॅक काउंटर, प्रीपेड काउंटर आसा. म्हणजे आमी ते गव्हर्मेंटाक GST फारीक करता, आमी रॉयल्टी फारीक करता, आमी टोल दिता, आमी पार्किंग दिता, आमी सगळें दिता. आनी म्हणजे सारके वेवस्थीत, सारके डिसेंट, आनी ते गळ्यान बॅज बी घालून सगळे जाण असतात. इतलें करूनय परत परत आमकां पुलीस स्टेशनाचेर पुलिसां कडेन येवन सांगचें पडटा की मातशे ते टाउट्स येयले तांकां धांवडा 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 म्हणून. म्हाका टाउट्स म्हळ्यार कोण? हे सगळे क्रिमिनल. हांव तुमकां इतलें सांगता आनी माननीय आमच्या CMाकूय सांगता की आमकां खबर ना. परत सांगता हे बांगलादेशी, रोहिंग्या काय कोण ते खबर ना. असले लोक हांगासर येयलेले आसा आनी तेंच्या भितून कितें आसा, तेंचे गाडयोय ना, काय ना काय ना. भायल्या भायर येता, एक गाडयेचे भाडे घेता, दुसऱ्यांक घेता, कमिशनाचेर ते चलतात. जे टाउटिंग जाल्ल्या कारणान आमकां हांगा बिझनसाक खूब इफेक्ट जाता. आनी बिझनसाक इफेक्ट जाता हितून खूब जाण आमी 350 लोक आसा. 350 लोकांक आमचे मेंबर आसा, ड्रायव्हर आहा, तेंची फॅमिली आमी आमच्या गाडयांचेर डिपेंड आसा. आमी इतले आसान सुद्दां टाउटिंग इश्यू हो क्लियर जायना. हेजे पयलीं टाउटिंग इश्यू भरपूर जातालो. टाउटिंग इश्यू सुद्दां जातालो कितें आमच्या अक्षतांक कमिटी मेंबरांक सुद्दां टाउट्सांनी मारलेले आसा. आमी PI कडेन अपेक्षा दवरून येयल्या की तो आमकां खूब सपोर्ट करतलो आनी आमी तेजेर अपेक्षा दवरून आसा आतां की करतलो सगळें आमचे सारकें. आमचे पोटा सारकी भरतली. एक भाड्याचे आमचे पोटा भरना. ड्रायव्हर जोडटलो कितें एक भाडें मारून आनी आमी कितें खातलीं? आमची भुरगीं आसा, आमचे मिस्टर कोण ना फाटल्यान खावपाक आमकां. सो आमचें पोट तेज्या हातीन आसा. कवळे मठाची जमीन स्वामीन विकली म्हणटा ती खबर चुकीची. सगळे डॉक्युमेंट कोर्टान वचून रद्द केल्यात. फॉर्जरी कसलीच ना. पैसे परत दिवन जमीन मठान तेन्नाच परत घेतली. मठाची आदवोगात मंदा लोके गोयच्या मिडिया मुखार. कितें ते खंय कायद्याक धरून जातले. स्वामीक आजून नोटीस ना. देवस्थान समितीची वेचणूक तेकिल्ल्यान खंय कागाळींचो स्टंट. ॲक्च्युली माझ्या मताप्रमाणे ॲज अ लॉयर दिस इज ओनली स्टंट, पब्लिसिटी स्टंट, बिकॉज नाव इलेक्शन्स आर कमिंग. ॲक्च्युली हा पब्लिक स्टंट आहे. स्वामी इज अ मठाधिपती and respected person in the GSB community. पोलीस अथॉरिटी आहे. जर FIR लॉन्च झाला आहे, पोलीस अथॉरिटी लेट देम इन्व्हेस्टिगेट दी मॅटर. हायकोर्ट आय थिंक हायकोर्ट नल अँड वॉइड डॉक्युमेंट झालेले आहेत. असं असताना बेस्ड ऑन दॅट डॉक्युमेंट FIR वॉज लॉन्च. पोलीस हॅज नॉट एट व्हेरीफाईड. If they will ask us, we will produce that document declared by the honorable court. In spite of that, I don't know why FIR was lodged. ट्रस्टवर अवलंबून आहे ते आपण करू. आणि मॅडम आहेत, वी हॅव अ टीम ऑफ लॉयर्स ऑल्सो, की जसं ऑब्व्हियसली ॲज अ सेट जसं की आपल्याला कोर्टाचा पूर्ण मान राखूनच केला पाहिजे. इनफॅक्ट हे सुद्धा कोर्ट डिग्री करणंच नल अँड वॉइड झालेल्या डॉक्युमेंटवरती परत FIR नोंद झालेली आहे. नोटीस कुठली इश्यू झाली नाही. नोटीस इज नॉट येट इश्यूड बाय दी पोलीस अथॉरिटीज. सुलक्षणा प्रमोद सावंतान घाल्ल्या अब्रू लुकसाणीच्या दाव्याचेर जाप दिवंक आपाचो MP संजय सिंगाच्या वकिलान कोर्टाकडे आनीक वेळ मागला. दिल्ली विधानसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर खंय जाप फायनल करूंक शकले ना. रिप्लाय दी मेरेन ह्या विशयाचेर कसलेच वादग्रस्त वक्तव्य करचो ना म्हूण कोर्टाक उतर. केस 7 मार्चाक दवरल्या. आणि त्या केसीन आमी आज टायम मागला संजय सिंगाच्या वतीन की आमकां रिप्लाय फायल करपा खातीर थोडो टायम दिवचो म्हणून. कारण सगळ्यांक जशें खबर आसा की इलेक्शन्स दिल्लीन चालू आसा आनी संजय सिंग जे आसा ते थंय स्टार कॅम्पेनर म्हणून आसा आनी त्या खातीर हो रिप्लाय रेडी करपाक आमी शकले ना.
आतां मॅटर 7 मार्चाक दवरल्या. तेजे पयलीं आमी रिप्लाय रेडी करून ऑपोजीट पार्टीक कॉपी सुद्दां फर्निश करतले आनी मे बी 7 मार्चाक आर्ग्युमेंट्स जातले ह्या केसीचेर. लास्ट डेटीक जशें अंडरटेकींग दिल्लें की अशें स्टेटमेंट आमी नेक्स्ट डेट ऑफ हियरींग पर्यंत तर करपाना, जावं रिप्लाय फायल करी पर्यंत तर करपाना. अशें न्ही की हो स्टेटमेंट आमी करपाच ना अशें म्हणून आशिल्लें. हो स्टेटमेंट नेक्स्ट डेट ऑफ हियरींग पर्यंत तर जावं रिप्लाय फायल करे पर्यंत हो स्टेटमेंट करपाना अशें म्हटलेलें आनी तेंच डायरेक्शन आज कंटिन्यू केलां. कारण टेम्पररी इंजंक्शन एप्लिकेशन पेंडींग आसा आनी कोर्ट नॉर्मली असो स्टेटस को मेंटेन कर म्हणून डायरेक्शन्स दिता. Today the matter was discussed in pursuance of the last order. The defendant has again sought time to file its reply to the injunction application. The defendant has also extended the statement which the defendant had made earlier, that they would not make any defamatory statements against the plaintiffs, and all those other statements which the plaintiff has taken an objection to in the plea will not be repeated. The court has now adjourned the matter to 7th of March, and the defendants are directed to file their appeal. What about your argument on that? Will happen on 7th of March. Yes. Evening, sir? In the afternoon, sir. Okay. Thank you. बुलेटिन इतल्यार सोंपता. हे न्यूज बुलेटिन पळोवंक मेळटा प्रुडंट मिडिया गोवा यूट्यूब चॅनलार. फॉलो करात प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. कीप वॉचिंग प्रुडंट. नमस्कार.